Welcome back to In Goa News. Former Goa Chief Minister Lakshmikant Parsekar has strongly condemned the growing prevalence of job scams in the state. Emphasizing the urgent need for a merit-based recruitment system, Parsekar expressed deep concerns over the increasing number of candidates entering public service with fake documents, labeling them a danger to the integrity of the recruitment process. Reflecting on in tenure, he pointed out during his time, only qualified candidates who had passed the necessary exams were considered for government positions. ज्यो गजाली आलमारीतसून भायर पडटात ते दुर्दैवी आसात. भ्रष्टाचाराचे सापळे म्हणजे जे केन्ना इतले इमॅजिन करूंक ना अश्यो गोश्टी घडल्यात. नोकरी ही मेरिटाचेरच मेळोंक जाय, नाजाल्यार मेरिटोरियस विद्यार्थी शिकतात, बरे मार्क घेतात आनी 5% पास जाल्लो विद्यार्थी प्रशासनान वता. ही जर गजाल जाली जाल्यार ती घातक आसा. प्रशासनाक घातक आसा, समाजाकूय घातक आसा आनी ताका लागून शासनान हेची काळजी घेणें आवश्यक आसा, खूब आवश्यक आसा. एक ऑफिसरान, पुलीस ऑफिसरान कित्याक सांगलें हांव नकळो, पूण 2014-15 ही गजाल सुरू जाल्या म्हणटात. 2014-15 म्हजें सरकार सुरू जाल्लें. म्हाका काय केन्ना ह्यो गजाली म्हज्या नदरेक पडूंक ना, कानार येवंक ना आनी अश्यो गजाली जावच्यो न्हय म्हणून हांवें वेळोवेळी काळजी घेतलेली. म्हणजे एकदां नर्सीसची भरती मोठ्या प्रमाणार केल्ली, 300-350 नर्सीस. त्या वेळार इतले मोठ्या संख्येन म्हाका दिसता गोंयच्या आरोग्य खात्याच्या इतिहासांत येदे मोठ्या संख्येन नर्सीस घेतलेले नासतले. पूण हांवें जे इंटरव्यू कमिटी आसा ताका हांवें सूचना दिल्ली थ्रू डायरेक्टर की जश्यो बॅचीस पास आवट जाल्या नर्सिंगाच्यो त्या प्रमाणे प्रिफरन्स दियात. म्हणजे 4 वर्सां पास जावन जाली, 3 वर्सां पास जावन जाली ती थंयच आसात आनी ओनूच्या फ्रेश पास आवट जाल्ल्यांक घेतल्यात, अशें जावचें न्हय. आनी त्या पद्दतीन घेतलेले. येद्या मोठ्या संख्येन भरणा केल्यामुळे वर्तमानपत्रांनी, मिडियांतूय काही प्रश्न उबे केल्ले कोणे की हांगा पयशांचो वेव्हार काही ठिकाणी जाला म्हणून. ताका लागून हांवें एक दिसाचें सत्र घेतलें हातूंत फार्मासी कॉलेजीत. त्या वेळेचो डायरेक्टर हेल्थाचो जो सलीम वेलजी, ताका हांवें इनिशिएटीव घेवन घेवपाक सांगलेलें. तांकां दिसभर वेगळे वेगळे विशय तांच्या समोर दवरलेले. म्हणजे नर्सिसां कडल्यान समाजाच्यो कितें अपेक्षा आसात अशें. आनी शेवटाक हांव समारोप करपाक गेल्लो आनी हांवें समारोपाक तांकां विचारलेलें ओपन, तुमी हातूंतल्यान कोणीय तरी नोकरेक लागून पयशे दिल्यात काय, जाल्यार मातशें फ्रँकली सांगचें म्हणून. कोणूच उलयना आनी कोण हें ओपनली सांगचेंय ना हें म्हाका कळ्ळें. मागीर हांवें एक उपाय दवरलो, एक बॉक्स दवरता म्हटलें. त्या बॉक्सांत आपलें नांव घालिनासतना जर कोणें पयशे घेतलेले आसा, कोणाक दिल्ले आसा, जाल्यार त्या व्यक्तीचें नांव घालचें आनी कितली ती रक्कम घालची, म्हणजे म्हज्या माहिती खातीर. पूण दिसभराच्या त्या वर्कशॉपांत आमकां एकूय गजाल फुडें आयली ना असली केस. हांवें ताच्या नंतर टिचर्स घेतल्यात, त्या वेळारूय हो एक्सपेरिमेंट केल्लो. मागीर प्रशासनांत एकावंटंट्स घेतलेले, 60-65 घेतले तरी एक्झॅक्ट फिगर म्हणजे 1-2 चुकूं शकतात. त्या वेळार त्या एकावंटंटाचें तशेंच दिसभराचें सेशन घेतलेलें. शेवटच्या सेशनाक हांव गेल्लो आनी तांकां सांगलेलें तुमचें सिलेक्शन हॅज बीन प्युअरली ऑन मेरीट. त्यामुळे कोणाक जर तुमी पयशे बीन दिल्ले आसात जाल्यार ते घेवंक जाय. तुमी तुमचे प्रशासन फुडलें फायनान्स डिपार्टमेंट जें आसा हें तुमचें अवलंबून आसा. त्यामुळे अशें
अर्धवट लोकांक आमी सिलेक्शन केल्लें ना. GPSCसून ज्युनियर स्केल ऑफिसर्स 16, 17, 18 कितले तरी एका फावटींच घेतलेले. तांकांय हांवें आपोवन हें सांगलेलें. आतां इतलें आसून काही समाजांत लोक अशे आसतात, तांकां हांव पिशे म्हणटलो किंवा अति शाणे किंवा अर्धवटूय म्हणूं येता, की कॉल आयलो की मंत्री आमदारा भोवती लागीं असणाऱ्या लोकां कडेन धांवप, म्हजें मातशें कर, म्हजें मातशें कर. आनी तातूंत अशें देखील काही जाण क्रेडीट घेवपा खातीर ओके पळयता पूण अशें पळयता म्हणून सांगणारे एका मनशाक 4-5 जाणूय असतात. आनी फाल्यां सकाळीं ताचे मेरिटाचेर सिलेक्शन जातकीर हात फुडें करपाक हे तयार आसतात. अश्यो खंय तरी केसीस जातात. म्हणजे अशी हांवें 1-2 केसीस म्हज्या वेळारय आयकल्ल्यो. पूण ती तांचो मुर्खपणा. पूण अलीकडे कितें जालां, अलीकडे हें मोठ्या प्रमाणार हांव नको म्हणजे ज्या पद्दतीन म्हणजे हांव इमॅजीन करूं शकना अशी महिलांचे चेहरे समोर येतात आनी लाखांनी कशे रुपया दिले आनी कोट्यावधी रकमेची जमवाजमव कशी केली वेगवेगळ्या महिलांनी, हें पेपरार मिडियान येता. हे त्या वेळार खूब दुख्ख जाता. पूण की येद्या विश्वासान जे लोक येवन पयशे दितात, ज्या लोकां कडेन पातयेतात, ताचो अर्थ त्या लोकांनी पयलीं कोणाची तरी कामां केल्लीं आसतात. अरे अमक्याचें काम केलें, तें अमक्या लाखांक पडलां का दुसरो वयता कितें, तांणी दुकानां थाटलेलीं नासतात. आनी तातूंतसून हो रोग फोफावला. एज ऑन द डे हें खूब जालां अशें म्हाका दिसता. ताका फूल स्टॉप पडूंकूच जाय. ताचेर पुलिशेन इन्वेस्टिगेट करचें. आमचो मुख्यमंत्री म्हाका दिसना ताचो असल्याक सपोर्ट आसा तसो. तो कुशीकच्या राज्यांत महाराष्ट्रांत प्रचाराक गेल्लो आसा. आजून आतां 2-4 दिसूच उरलेले आसात. तो निश्चित येतलो. येतकीर ताणें हे गोश्ट मुळा पासून खणून काडटलो हातूंत म्हाका दुबाव दिसना. ताणें ती करूंक जाय अशें म्हाका दिसता. हांव कांय भविश्य वेधो न्ही, भविश्य सांगणारो न्हय, पूण एक गजाल निश्चित, पयशे कोणाक दितात लोक जेचे प्रशासना कडेन सामके लागींचे संबंद आसा, प्रशासनान दिसता, घोळत आसता थंय, आनी जेणे पयलीं कोणाची तरी कामां अशीच जाल्लीं आसात, त्याच वेळार पयशे दितात. हे क्ल्यूज लक्षांत घेवन हेचें इन्वेस्टिगेशन जावंक जाय. आनी ही गजाल ही मुळा सकट बिमोड जावंक जाय. मोठ्या प्रमाणार आयच्या तरुणाईचेर अन्याय जाल्लो आसा. म्हणजे एका जनरेशनाचेर अन्याय जाता अशी स्थिती आसा. हें एकदाचें तरुणांक खास करून ही खात्री जावंक जाय. जालें तें ओके, आतां हियर आफ्टर जावचें ना. इतले स्ट्रॉंग स्टेप्स शासनान घेवची गरज आसा, खास करून मुख्यमंत्र्यान घेवची गरज आसा.